पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. तुमकां गोंयभर गोंयांत खबर आसलेली की आयच्या हेजेर आमचें गोंय कशें काबार करून सोदतात पळय ते. 17-2 आनी 39A हो एक नेवो कायदो हाडून हेंच्यांनी गोंय काबार करपाचो प्रयत्न केला. आनी तितून मेन कोण आसा, एक रिटायर जाल्लो राजेश नायक, TCPचो डिपार्टमेंट जाल्लो. दुसरो परेश गायतोंडे, वो आर्किटेक्ट, तसोच तो ते कमिटीचेरूय तो मेंबर म्हणून आसा. आयज 16B वो एक हायकोर्टान आमी चॅलेंजीक घातलेलो आनी 16B वो आयज पासून हेचे फायनल रिजल्ट जावंक ना. तो आजुनूय कोर्टान आसा. तो आसतना हेंच्यांनी 17-2 वो नेवो एक कायदो काडलो आनी तेजेर हेंच्यांनी हे गोंय काबार करपाक प्रयत्न केलो. जेन्ना लोकांनी परचेन जेन्ना आवाज केलो की 17-2चेर हे नागोंग फुडें सरल्या म्हणून पण विश्वजीत राणे, तेन्ना हेंच्यांनी एक न्यायिक रूप घेतलें, तो बंद केलो म्हणून. पूण ना, तो आजुनूय चालू आसा. त्याच्या उपरांत आतां तेंच्यांनी 39A म्हणून काडले. हे न्याय कितें काडले. आतां तेजेर हेंच्यांनी आतां सगळो आमच्या पिल्ल्यान 3 लाख स्क्वेअर मिटर सुवात तेंच्यांनी शेतां हाडलेली, दोंगर चेंज ऑफ झोन करून सोडले. हेजेर 72चेर 17-2 सालिगांव कॉन्स्टिट्युशन तेणी तेंच्यांनी 3 लाख स्क्वेअर मिटर सुवात हे केल्ली आसा. तुम्ही पळयात, जोरी तर आमच्या पिल्यान सालिगांव मतदारसंघात जर 3 लाख सुवात हे केल्या जाल्यार गोंयभर गोंयान हेंच्यांनी कितले केले आसतले. तो तुम्ही आयकला आसतलें विश्वजीत राणेन कितें म्हणलां एका हेजेर आपल्या मुलाखतीन की आपणान सेंट्रलान वोट दिला म्हणून आपण हे चलयता. म्हणजे हांव विश्वजिताक विचारूंक सोदतां, सेंट्रलान तुका कितें करून दिलां? गोंय काबार करपाक दिला. तुका जो मंत्री केला पळय ते गोंय काबार करपाक तुका सेंट्रलान धाडला. म्हणजे आमी सेंट्रलाक सान दिल्लीकार धाडटा, तूं तेंकां सगळे चेंज ऑफ झोन करून दी. हितून सगळे आसा. CM आसा, प्रमोद सावंत आसा, हो तो राजेश नायक आसा, गायकोंडो आसा, मागीर हो आमचो विश्वजीत राणे, हे सगळे मेळोन आयज गोंय काबार करपाक फुडें सरल्या. तेका लागून आमी पिलेन सिटीजन फोरमान काल 17-2 आनी 39A हे पेटिशन आमी हायकोर्टान घातलेलें आसा. आनी आयज ते एडमीट जावन फाल्यां ती केस उबी जावपाची आसा. हे आमी चॅलेंज केल्या 39A आनी 17-2 ही चॅलेंज केल्या हायकोर्टान आनी ही आयज एडमीट जाल्ली आसा आनी फाल्यां आमकां डेट दिल्ली आसा. केन्ना? सकाळी मॉर्निंग. फाल्यां कितें हियरिंग? फर्स्ट हियरिंग. अपियरन्स. आनी तितून पार्टी कोणाक गेला तुमी? पार्टी आमी रिस्पोंडंट ते कितले जाण, थोडे ना 18 जाणांक गेले आमी. 18 TCP आसा, मागीर आमचो म्हापश्यां TCP आसा, गव्हर्मेंटाक आसा. म्हणजे अशें जितले पळय आहा न्हू गव्हर्मेंट हे आतां तांकां सगळ्यांक केल्या. सगळे ब्युरोक्रेट जे आहा सगळ्यांक इन्क्लुडिंग द हे पेटिशन तुम्ही फायल केला ती एंटायर गोंया खातीर? फुल गोंया खातीर म्हणजे 39A आनी 17-2 म्हणजे हे सगळो कायदो आहा तो गोंया खातीर लागलो न्हू. गोंय लुटपाक हाडलें न्हू हे. हेंच्यांनी काय नासलें. हांव तुका सांगता न्हू, प्रमोद सावंत हो गोंयकार न्हू, हो फाल्यां पडलो काय ना इलेक्शनाक हे सगळे जिखतलो आनी पळयतलो. हे पळय आहा न्हू, हे फक्त गोंय काबार करपाक, गोंय लुटपाक गोंयान येयल्या आनी काय ना. हांव इतलेंच म्हणटा, तुमी आयज पळय हें करता ते आमचे फाटले पिळगेक कितें दवरला तुमी? आयज सगळे येता तितले दिल्लीकारांक तुमी व्हरतात, येता तितले दिल्लीकारांक, पुणेकारांक, सगळ्यांक वयल्या गोंया भायल्यान हाडून तुमी गोंयान व्हरतात. आमच्या गोंयकारांक कितें आसा?
विश्वजीत राणाचे कित्याक एक नंबर फोटीन विश्वजीत राणो उलयता एक करता दुसरे. तो सांगलो 17-2 बंद केले आपणे. खंय बंद केला? चालू आहा अजुनी, बंद करूंक ना. तेका लागून आमकां वयचें पडलें. तुमकां खबर आहा आमी 2011 फादर बिस्मार्क हेका घेवन आमी RP21 चॅलेंज केल्ली. तुका खबर आहा? तशेंच 16 बी आमी चॅलेंज केल्ली आनी आतां 17-39 हे आमी चॅलेंज केला. 16 बी तेजो खंय पावलो तें अजून फायनल जावना. पळय न्हू ते जे आमचे पळय आमचो मसालो पळय आमी घातलेलो न्हू हेका पेटिशनाक एविडन्स पळय आसलेले ते पळोवन तेंचे गव्हर्मेंटाचे एडवोकेट पळय एकलोय ना आन्सर करपाक ना तेंचे कडेन. अजुनूय ते तशेंच आहा. ते आसतना पेंडिंग आसतना फायनल जावंकूच ना. ते आसतना हेंच्यांनी 72 कशें काडले? थँक्यू.